गोंयांत चोरयो वाडटात. एकतावाडो दाबोळे चोरांनी 6 घरां फोडली. कांय दिसां पयलीं खंय फकीराचो वेश करून कोण तरी भोंवतालो. तो रेकी करून गेलो आसूं येत म्हणून थळाव्यांक दुबाव. तो खंय फक्त खावपाक रोटी मागतालो. जवारी का रोटी दो, जवारी का रोटी दो. हमको थोड़ा सा डाउट लग रहा है कि उसने नजर रखी है और अपने गैंग को ऐसा कुछ बताया रहेगा. इससे पहले कभी देखा ही नहीं हमको, वही फर्स्ट टाइम देखा था उसको. रोटी मांगा लेकिन हम लोग रोटी नहीं था, नहीं दिया. कल कपड़े बेचने कौन आए थे? डाउट है, डाउट है, अभी थोड़ा बहुत डाउट पे डाउट कर सकते हैं. सोना गोल्ड लेके गया, 11 तोला गोल्ड है और 20,000 कैश है, वो चोरी हुआ है. तेरे को भी मालूम पड़ा था? हाँ, सुबह मैं आया था ना गाँव से, गाँव गया था ना मैं. सुबह आके देखा तो लॉक टूटा है अंदर का, बेडरूम का और बाहर का. अंदाज कितने का नुकसान है सवार? हाँ, 1.7 लाख का नुकसान हुआ. ऐसे नाही सुणे बिणे रातचे भोगता हें करता म्हणून आमी कितें सुणे आहे चल आसूं मागीर रावता. आतां सुण्या बरें रातचे भोगलें हें केलें पण आमी उठूंक ना भायर, ना आमी उठून केन्ना येवन पळयताय आमी कितें जाता आमच्या वाड्यान, कितें जाता पळयताय भायर पळयताय आमी. थंय पयलीं तो 2 घर जाल्ले पयलीं, थिंगा पयलीं गेले आमी. मागीर बेश्टे आमी रावंड येयलो तो आंपालो आनी थंय वयर आहा तो आंपालो, तेमचे चोरी जाला सेम, आलमारी फोडला, दार फोडलो. थिंग गेले, थिंगासून पळयताले हिंगा जालें. मागीर चवथो चवथो आनी मुखार गेले थिंगा स्वताच्या घरान 3 घरां कांय नासले, 2 घरां चड आसले. सद्याक आमी हांगा एकता वाडो दाबोली हांगा आसा, आल्टो दाबोली. आनी एक शॉकिंग गजाल आमकां जी कळून आयल्या म्हणटा ती 6 घरां ह्या वाड्यार चोरी जाल्ली आसा. Especially the ones which are locked, म्हणजे ते घरां जी लॉक आशिल्ली ताजे लॉक मोडून काल हांगा 6 घरांनी चोरी जाल्ल्यो आसा. हांगचे लोक सांगता की थोडे दीस पयलीं खंय हांगा फकीर जावन कोण रोटी मागूंक येतालो आनी तांकां खंय तरी तांचेर दुबाव आसा की हो जो फकीर आसा ताका केन्ना तांच्यांनी पळोवंक नासलो. तो प्रत्येक घरा कडेन वचून खंय दार धाडून रोटी मागतालो आनी खंय तरी ताणें तांचे लोकांचें म्हणणें आसा की ताणें खंय तरी एक आयडेंटिफाय करून जी खंयची घरां बंद आसा ती खंय तरी आपल्या गँगाक सांगून ताजें एक इन्वॉल्वमेंट जावंक शकता. सद्याक वास्को पुलीस सायटीचेर आसा, फुडलो तपास चालू आसा. 6 घरां एकदम डेन्सली पॉप्युलेटेड एरिया, एकामेकांक घरां लागीं आशिल्ले आसून सुद्दां हांगा 6 घरां चोरी जाल्ली आसा. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक.